नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज गोंयांत जनमत कौल दिसाचो विंगड कार्यावळी घडून आयल्यो. नोव्हेंबर 2024 वर्सा सुरू जाल्ली पशुपालन जनगणना फेब्रुवारी 2025 वर्सा पुराय जातली अशें राष्ट्रीय पशुपालन खात्याचे संचालक VP सिंग हांणी म्हायती दिली. सेंट जोसेफ वाझ हांचें फेस्त आयज सांकवाळे हांगा व्हडा दबाज्यान आनी उमेदीन मनयलें. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरान आयोजीत केल्ल्या सर्गिस्त किशोरीताई हळदणकर 10व्या अखिल गोंय महिला संगीत नाटक सर्तींत बानोडेच्या ओम कलासृष्टी संस्थेच्या मदनाची मंजिरी नाटकाक पयलें इनाम. गोंय हस्तकला महामंडळा वतीन आयज राज्यांतल्या चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करपी 369 कलाकारांक हस्तकला मंडळाच्या येवजणे प्रमाण सवलतीच्या निधीचें वांटप केलें. आतां खबरो विस्तारान. राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संघटना आनी गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थे वतीन 18 जानेवारीक राष्ट्रीय रेड रन मॅरेथॉनाचे दुसरे आवृत्तीचें आयोजन केलां. हे विशीं गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेची प्रकल्प संचालक डॉ. ललिता हुमरसराक हांणी म्हायती दिल्या. ह्या सर्तींत 33 राज्यांतल्या 1000 परस चड जाणांनी जाल्यार राष्ट्रीय पावंड्यार 190 प्रतिनिधींनी नोंदणी केल्या अशी माहिती ह्या वेळार सहसंचालक उमाकांत सावंत हांणी दिल्या. हे शिवाय 15 ते 20 दिव्यांग व्यक्ती तशेंच तृतीयपंथी ह्या सर्तींत वांटो घेतले अशें तांणी सांगलें. कार्यावळीचो इनामां भेटोवपाचो सुवाळो सकाळीं 8 वरांचेर जातलो. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच मानाचे सोयरे म्हूण राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, लोकसभेचे खासदार श्रीपाद नाईक हाजीर आसतले अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ह्या सर्तींतल्या जैतिवंतांक 50,000 रुपयांचें पयलें इनाम, 35,000 रुपयांचें दुसरें इनाम जाल्यार 25,000 रुपयांचें तिसरें इनाम भेटयतले. गोंय हस्तकला महामंडळा वतीन आयज राज्यांतल्या चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करपी 369 कलाकारांक हस्तकला महामंडळाच्या येवजणे प्रमाण सवलतीच्या निधीचें वांटप केलें. ह्या वेळार सुमार 1 कोटी रुपया खर्च केल्यात अशी माहिती हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकार हांणी दिल्या. दर एक गणपतीच्या मुर्तीचेर 200 रुपया प्रति नग ह्या प्रमाण हस्तकला महामंडळ सवलत दिता. सगळ्यांत चड दिवचलचे मुर्तीकार लावार्थी आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. हे शिवाय कलाकारांक उर्बा दिवपा खातीर म्हापश्यां तशेंच पेडणे हांगा उपरांत मांड दालन मार्च मेरेन उबारतले. ह्या दालनाचेर कलाकारांक तांच्यो वस्तू विनाशुल्क दवरून विकपाक माची दितले अशेंय तांणी ह्या मुखार सांगलें. भारतात सध्या 21वी पशुधन जनगणना सुरू आसा. नोव्हेंबर 2024 वर्सा सुरू जाल्ली ही पशु जनगणना फेब्रुवारी 2025 वर्सा पुराय जातली अशी माहिती राष्ट्रीय पशुपालन खात्याचे संचालक VP सिंग हांणी फोंडे हांगासर घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या वेळार नोडल अधिकारी डॉ. माणिक पाटील आनी डॉ. नरेंद्र नायक हांणी दिली. पयली पशु जनगणना 1990 वर्सा जाल्ली आनी 21वी पशु जनगणना अंदू 2025 वर्सा सुरू आसा अशी माहिती तांणी ह्या खिणार दिली. गोंयांतल्या सुमार 657 गांवांतल्या वाड्यांनी ही पशु जनगणना चालू आसा आनी तातूंतले सुमार 226 वाडे पुराय जाल्यात अशी माहिती तांणी ह्या खिणार दिली. पशु जनगणनेचें काम सुमार 30% काम पुराय जालां अशी माहिती तांणी मुखार दिली. गोंयांत 115 कर्मचारी ह्या पशु जनगणनेच्या कामात गुंतल्यात आनी तातूंत 31 निरीक्षक वांटो घेतात अशी माहिती तांणी दिली. पुराय डिजिटल पद्दतीचो उपेग करून जनावरांची जनगणना करतात आनी कर्मचारी मोबायल ॲपा वरवीं घराघरांनी वचून जनावरांची जनगणना एकठांय करतात अशी माहिती तांणी ह्या खिणार दिली. हे पशु जनगणनेक लागून केंद्र सरकारान चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यांच्या लावार्थ्यां मेरेन पावपाक मजत जातली आनी राज्यभरांतल्या जनावरांची नोंदणी आनी म्हायती सहज मेळटली देखून लोकांनी ताका पुराय सहकार्य करचें अशेंय तांणी ह्या संदर्भात उलयतना सांगलें. मडगांव शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष म्हणून मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांची जाल्यार कार्निवल समितीचे अध्यक्ष म्हणून नगरसेवक कामील बरेटो हांची निवड जाल्या. मडगांव पालिकेच्या आयज जाल्ल्या खाशेल्या बसकेंत ह्या दोनूय नांवांचेर एकमत जालें. ही कार्निवल आनी शिगमो मिरवणूक होली स्पिरीट चर्च ते मडगांव पालिका ह्या मार्गावेल्यान काडपाचो निर्णय ह्या बसकेंत घेतलो.
ह्या दोन्ही समितीच्या हेर वांगड्यांची नावां रोखडीच निश्चित करून पर्यटन खात्याक ताचो अहवाल धाडून दितले अशी माहिती नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांणी दिली. संत म्हणून जाहीर जाल्ल्या उपरांत 10व्या वर्सा पुराय करपी सेंट जोसेफ वाझ हांचे फेस्त आयज सांकवाळे हांगा व्हडा दबाज्यान आनी उमेदीन मनयले. फाटले 9 दीस नोवेना जाल्या उपरांत आयज फेस्ताच्या निमतान दाबजीक मीस जाले. ह्या वेळार गोंयचो बिशप फिलीप नेरी फेराव, दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस, थळावे आमदार आंतोन वाझ, आदले आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा तशेंच हेर क्रिस्तांव भाव व्हडा संख्येन हाजीर आशिल्ले. नोवेना आनी फेस्ताक मेळून सुमार 1.5 लाख भाविकांनी इगर्जेक भेट दिल्ल्याची माहिती आमदार आंतोन वाझ हांणी ह्या खिणार दिली. देशाच्या इतिहासात पयलो आनी निमणो ओपिनियन पोल जाल्लो तो गोंया खातीर. पोर्तुगेजांच्या त्रासांतल्यान गोंयाक मुक्ती मेळे उपरांत गोंयचें अस्तित्व स्वतंत्र प्रदेश म्हणून राखचें काय ते महाराष्ट्र राज्याक जोडचें ह्या खातीर तेन्नाच्या केंद्र सरकारान घेतिल्ल्या अभूतपूर्व निर्णया कडेन म्हळ्यार ओपिनियन पोल कडेन आमी पळयतात. 16 जानेवारी 1967 दिसा जाल्ल्या ह्या इतिहासीक ओपिनियन पोलाचो प्रवास आतां रुपेरी पड्ड्यार आयिल्ल्यान सहीत स्टुडिओच्या गोवन ओरल हिस्ट्री उपक्रमा खाला 16 जानेर ह्या पयल्या भागाची घोशणा आयज ओपिनियन पोल दिसा निमतान केली. मध्यमक्रांती उपरांत तरी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान गोंयचो हो संघर्श संवसारभर पावोवपाकूच जाय अशें आमकां कांय वर्सां सावन दिसतालें. तातूंतल्यान गोवाच ओरल हिस्ट्री उपक्रम फुडें आयलो आनी तातूंतलो पयलो भाग आमी ओपिनियन पोलाचेर आकारांत हाडले अशें ह्या प्रकल्पाचे संशोधक, लेखक आनी दिग्दर्शक किशोर अर्जुन हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येता ते 19 जानेवारीक आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद सादतले. हो तांचो म्हयनाळ्या रेडिओ कार्यावळींतलो 118वो भाग आसतलो. लोकांनी ह्या कार्यावळी खातीर तांच्यो कल्पना आनी सुचोवण्यो 1800117800 ह्या टोल फ्री क्रमांकाचेर दीव येता. तशेंच नरेंद्र मोदी 0 ॲप वा माय गोव उक्त्या मंचा वरवीं ताणें विचार ऑनलायन धाडपाची सुविधाय आसा. ह्या भागा खातीर 17 जानेवारी मेरेन सुचोवण्यो स्विकारतले. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरान आयोजीत केल्ल्या सर्गेस्त किशोरीताई हळदणकर 10व्या अखिल गोंय महिला संगीत नाटक सर्तीचो निकाल जाहीर जाला. बानोडेच्या ओम कलासृष्टी संस्थेन सादर केल्ल्या मदनाची मंजिरी ह्या नाटकाक सर्तीचे पयले इनाम फावो जालें. मडकयच्या देवताई कला क्रिएशनच्या भावनेचा तू भुकेला ह्या नाटकाक दुसरे जाल्यार धरणी कलासृष्टी मेरशे हांच्या सत्यविजय नाटकाक तिसरे इनाम फावो जाला. सर्तींतली हेर वैयक्तीक इनामां अशीं आसात: उत्कृष्ट दिग्दर्शन गोविंद नायक, सुशांत नायक, उत्कृष्ट अभिनय लक्ष्मी महात्मे, मृगाली नायक आनी गायत्री गावस, उत्कृष्ट नेपथ्य अनिकेत नायक, विशाल गावडे, उत्कृष्ट बाल कलाकार मृगजा सरदेसाय, उत्कृष्ट संवादिनी वादन प्रदीप शिलकार. सर्तीचे परीक्षण चतुरा रायकर, राजेंद्र नायक आनी ज्ञानेश्वर पार्सेकार हांणी केलें. भाजप प्रदेश अध्यक्ष पदाचे निवडणुकेचे कामकाज राष्ट्रीय भाजप सरचिटणीस सुनील बन्सल हांच्या अध्यक्षतेखाला जातली. भाजप प्रदेश अध्यक्ष पदा खातीर फाल्यां अर्ज भरपाची प्रक्रिया जातली जाल्यार शेनवारा पणजे गोमंतक मराठा समाज सभाघरांत जावपी भाजप कार्यकर्ता मेळाव्या वेळार निवड जाल्या गोंय भाजप प्रदेश अध्यक्षाची नावाची अधिकृतपणा घोशणा जातली अशें राष्ट्रीय प्रदेश अध्यक्षाच्या निवडणुके खातीर मतदान करपाक गोंयच्या 3 भाजप फुडाऱ्यांनी ह्या वेळार निवड जातली अशी माहिती प्रेमानंद भामरे हांणी दिल्या. दक्षिण गोंयच्या सोरोप सोडोवपी लोकां खातीर सोरोप चापपाचो उपाय आनी पयलो प्रतिसाद दिवपी प्रशिक्षण कार्यावळ आनी सुशिक्षीत सोरोप जनावरांची हाताळणी आनी बचाव पद्दती कार्यशाळा फाल्यां 17 जानेवारी सकाळीं 9:30 वरांचेर फार्मागुडी फोंडेच्या ताराबाई राजाराम बांदेकर फार्मासी महाविद्यालय हांगा जातली. ही कार्यावळ गोवा शिपयार्डाच्या जोड पालवान लायन्स क्लब ऑफ फोंडा घडोवन हाडटा. कार्यावळीचे उक्तावण सुवाळ्याक फोंडेच्या आदले नगराध्यक्ष आनी नगरसेवक रितेश रवी नायक, उत्तर गोंयचे उपवनपाल जी स्वर्की, गोंय शिपयार्डाचे मुखेल वैजकीय अधिकारी डॉक्टर वेदपाल तारी, लायन्स क्लबाचे अधिकारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. ह्या कार्यावळीत सुमार 50 शिबिरार्थी वांटेकार घेतले अशें सांगलां.
परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयज गोंयांत जनमत कौल दिसाच्यो विंगड विंगड कार्यावळी घडोवन आयल्यो. नोव्हेंबर 2024 वर्सा सुरू जाल्ली पशुपालन जनगणना फेब्रुवारी 2025 वर्सा पुराय जातली अशें राष्ट्रीय पशुपालन खात्याचे संचालक VP सिंग हांणी म्हायती दिली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.